वेळ आसलो तो सांजेचो तोळशी तोळ वारो मारी इगोजेच्या घाटाचो आवाज आयकोन सुकणी वाऱ्यार गायोन कोरी सातव्या साकरा मेतान तुमकां बांदली विस्वासाची गोड बांदून दोरी लायफानी एबिगेल तुमची सोबीत दिसता जोडी काय बोरी 11 वर्सां पासून तुम्ही दोगांय एकामेकाच्या बोली मोगान निजमोग तुमचो गोट आसलो चितना शार्ती पावयली देवान काजारी जिविताचे व्हडे ताणात रावोन दोगांय एक वोटान केन्नाय तुमचे मोदे जोगडी जाल्यार सोसून वरात ती विस्वासान सदांच तुमी वाटो घेयात एकामेकाच्या सुखा दुखान सेकंड पर्सन कोण सारखं आहे का तुमची दोगांयची पयली भेट इस्कॉलान शिकताना जाली एके फ्रेंडाचे वळखीन खंय लायफान आमी जात फुडें वेली 2011 एप्रिलाच्या म्हयन्यान लायफान प्रपोज करून भास दिली एबिगेलान येस म्हूण आन्सर दितोच मोगाची काणी तुमची सुरू जाली लायफ एबिगेलाक मेवोंक वचो घेवन खंय आपली सायकल बेगीन पावोंक जाय म्हणून खंय सायकलीचे फास्ट मारी पेडल बऱ्या गुणाची सूर मेवल्या म्हणून खोशेन मुरगोडटा जाणटी आनी अंकल लायफ एबिगेलाक पळोवन म्हणटा स्टार तूं म्हजें ट्विंकल ट्विंकल लायफ म्हणटा एबिगेलाक छान जावन आसा एक चोचें एक मोदे व्हडली चड मोग तुका मामा धाडाचो जाय दीस वर्सां मोग दिवन वाडयले तोंडार आसो आसा पळय कांय वरांचो तसोच मामा धाडाच्या मोगाचो धाकटो भयणाचो सदांच दोगांय विस्वासान रावोन चलात रस्तो काजारी जिविताचो दोशी जावन आसा आयची तारीख लायफ तुज्या जल्माची हॅपी बर्थडे म्हूण तुका विश करून खोशेन मुरगोडटात सगलीं घरची दोशीच वेडिंग एनिवर्सरी आयच्या दिसा कुन्या भयणीची बरेंची खबर जावून आसा सगल्यांक चड खोशेची वेलंकनी सायबीण मायन तुमकां सदांच आपल्या सामेसान भरची गोवाच्या कारान भितर सोताय सदांच मोगान चलोंक मागता गोवाची सोयरी शेजारी आसतेली तांकां बरें उतर दी म्हूण सांगता सापाची सावियेराची तुमचेर भरपूर बेचाव लायफानी एबिगेल दोगांय आमकां बेगीनूच गुड न्यूज दितेली सोजमोता विवा म्हणून धाकटुली सावू तुमच्या काजारी जिवितान भेटयता विवा म्हणून धाकटुली सावू तुमच्या काजारी जिवितान भेटयता विवा